फाटले कांय दिसा सावन मडकय नवदुर्गेची मुर्ती बदलपा वेल्यान वातावरण तापलां. देवळाचे म्हाजन मुर्तीक वेर गेल्या म्हूण मुर्ती बदलूंक सोदतात, मात ती प्राचीन मुर्ती आशिल्ल्यान ती बदलूंक मडकयच्या लोकांचो विरोध. म्हाजन म्हणटात हे पयलीं 3 मुर्ती बदलल्यात. मुर्ती बदलूंक देवीचो प्रसादूय जाला. लोक म्हणटात गांवकारांक लिपोवन सगळें चल्लां. देवस्थान देव आनी उत्सवान महाजन आनी गांवच्या लोकांच्या अधिकाराचेर कोर्टान केस चल्ल्या. हे केशीचो निकाल लागमेरेन मुर्ती बदलनाकात म्हूण कोर्टान अंतरीम आदेश दिला. मात देवस्थानाचे वेवस्थापनाचो अधिकार तशेंच उत्सव आनी पालखी धरून धर्मीक विधी करून घेवपाचो अधिकार महाजनांचो म्हूण कोर्टान अंतरीम आदेशान स्पश्ट केला. देवस्थानाचे वेवस्थापन आनी प्रशासकी वेव्हारांत नाका थंय गांवकारांनी मेतेर जावचें न्ही म्हूण महाजनांनी कोर्टान केल्लो अर्जूय कोर्टान मानून घेतला. लोकांक तसो आदेशूय दिला. ही फायनल ऑर्डर न्हय, समजून घेयात. ही इंटरीम केस ज्या वेळार सोंपतली तेन्ना फायनल ऑर्डर जातली. केस आतां परत 7 मेक दवरल्या, म्हणजे ती चालू उरतली केस बाकीच्या गोश्टी बाबत. हे फक्त इंजंक्शन जे मागलेले आमी मुर्ती बदलू नये म्हूण, ती मुर्ती बदलू नये, काडची न्हय, डिजमेंटल करची न्हय अशें म्हणून जी मागलेले आमी न्हय तें आमचें एप्लिकेशन एलाव जालां. तांचेर तेणी मुर्ती बदलची न्हय, हें करचें न्हय, केस सोंपसर अशी ऑर्डर जाल्ली आसा. हय, म्हणटच केस चलतली. केसीन सगळें बाकीचें तें प्रायवेट टेंपल काय आनी कितें टेंपल बी तें सगळें केसीन ठरतलें. कितें आतां आमी कॉपी हें केलां, एप्लाय केलां, ती कॉपी मेळ्ळ्या नंतरूच डिटेल कितें आसा तें सांगूं शकतले केल्लें की आमी तेंचे ते पालखे कडेन बी मेतेर जावचें न्हय, हें न्हय तें न्हय. त्या ते रिलिजियस जे कितें आसात न्हय ते जे फक्त तेंचे जे कितें आसात न्हय त्या हितून आमी मेतेर जावचें न्हय म्हणून केलां. हय, ना उत्सव जे आधी पासून करीत आसा ते करतले. 7 तारखेर सकाळी दवरले. कोर्टान ऑर्डर आसलेली, ते ऑर्डर अशी जाल्या की जी मुर्ती आसलेली प्राचीन मुर्ती 800 वर्सां पयलींच्यान मुर्ती आसा आनी तिची अफाट भक्ती सेवा मडकयकार सगळे भावीक कुळावी सेवेक अख्खे गोंयकार करता. ती मुर्ती आसा तशीच दवरपाची, ती बदलपाची ना अशी ऑर्डर आयज पास जाल्या. म्हणजे आयज मडकयकारांचो नवदुर्गेचो सगळ्या देवांचो विजय जाल्लो आसा. आनी फुडें केस प्रायवेट काय पब्लीक फुडें केस कोर्ट चालूच उरतलो तेन्ना कळटलें. पूण सद्याची जीत आसा ती मडकयकारांची, म्हणजे नवदुर्गेची जीत जाल्ली आसा. म्हणजे मडकय नवदुर्गा तिचें अस्तित्व अशेंच कायम उरतलें हें सिद्ध जाल्लें आसा. कोर्टांत प्रकरण पावलें. देवळाचे म्हाजन आनी ग्रामस्थांनी देवीची मुर्ती, देवळाचो नित्याचो कारभार, उत्सव आनी देवळाच्या वेवस्थापनाचेर आपापले आर्ग्युमेंट कोर्टा मुखार घाल्यात. वादाचे फाटभुंयेर देवळाच्या म्हाजनांचे समितीन देवळांत दिसपट्टो तणाव नाका म्हूण धार्मीक विधी आनी उत्सव बंद दवरपाची नोटीसूय मारल्या. मडकय ग्रामस्थांचे वतीन आदोगाद अमृत कासारान आर्ग्युमेंट घाले ते अशे: मुर्ती बदलपाचो निर्णय घेवचे पयलीं जाल्यात तंटे. गांवच्या लोकांक म्हाजनपद नाका, उत्सवांनी अधिकार जाय. परंपरे प्रमाण चलत आयिल्ल्या उत्सव विधींनी वांटो जाय. पोर्तुगीज म्हाजनी कायद्या प्रमाण म्हाजनांक फकत वेवस्थापनाचो अधिकार, म्हाजनांचो देवाचेर अधिकार ना. म्हाजनांनी आर्ग्युमेंट घाले ते अशे: सगळे उत्सव प्रत्येक समाजाक वांटून घाल्यात. कायद्यान पालखी उत्सवाचो अधिकार म्हाजनांक. गोंयांत सगळ्या समाजाच्या लोकांची वेगवेगळी देवळां. पोर्तुगीज म्हाजनी कायद्या प्रमाण म्हाजन देवळांचे मालक. बुधवारा फोंडेच्या कोर्टाचो निकाल येतलो तो देवीची मुर्ती सध्या बदलू येता काय ना ताचेर. देवस्थान आनी देवाचेर म्हाजनांच्या अधिकारांचो कोर्टांतलो वाद घडये उपरांतूय चालू उरतलो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. हे केशीचो निकाल लागमेरेन मुर्ती बदलनाकात म्हूण कोर्टान अंतरीम आदेश दिला. केशीची फुडली सुनावणी 7 मायाक जातली. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.